मोगाच्या बाबा भयणीनो, शुभ वर्तमान जेजून आमकां तीन खास संदेश दिल्यात. पयलो संदेश म्हणजे पवित्र वस्तू ओ तुमची पवित्रताय सांबाळात. दुसरो, जे मापान आमी दुसऱ्यांक दिता तेच मापान आमकां मेळटलें. आनी तिसरो, दोन रस्ते. रॉबर्ट फ्रॉस्ट हो इंग्लीश कवी आनी एक कविता बरयला, the road less travelled. हो रस्तो थोडे लोक चलतात. हे कवीन तो आमकां सांगता की जिवीत सारतना ताचे फुडें दोन रस्ते आसलेलेत, एक उशीर आनी एक व्हड रूंद. हांव उशीर रस्तो चल्लो देखून म्हज्या जिवितान खूब खूब खुशालकाय आयली. होच रस्तो जेजू चल्लो. जेजूस आयलो संवसारांत सर्गीचें राज परगटूंक आनी सगल्यांक देव सगल्यांचो मोग करता हो संदेश दिवंक. आनी हो वार करतना जेजूक खूब खूब अडचणी आयल्यो, खूब दुस्मान आयले आनी तांणी ताका खुर्सार मारलो. पूण जेजू हो उशी रस्तो चलोवन आमची सोडवण केली. आमी कसलो रस्तो चलतात जायत, उशीर व्हरून, आनी आमच्या भुरग्यांक जे आमच्या खाला आसात तांकां आमी कसलो रस्तो दाखयतात जायत.